नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या अध्यक्षतेखाला स्थापित केल्ल्या एक देश एक वेंचणुकेच्या आयोगान आज आपलो नियाळ राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचेकडेन सुपूर्द केलो. घटनेची संरचना मतींत घेवन लोकसभा, विधानसभा, नगरपालिका तशेंच पंचायत स्तरावयल्यो वेंचणुको पुराय देशांत एकाच बरोबर करपाची शक्यताय समजून घेवपाक तशेंच सुचोवण्यो दिवपाच्या हेतान हो आयोग स्थापन केल्लो. वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांकडल्यान सुचोवण्यो घेतले उपरांत आज दिल्ल्या नियाळांत 2029 वर्सा विधानसभा आनी लोकसभेच्यो वेंचणुको एका बरोबर करपाची सुचोवणी ह्या आयोगान दिल्या. अध्यक्ष रामनाथ कोविंद हांचे सयत ह्या आयोगान घरमंत्री अमित शाह, आदले विरोधी पक्ष फुडारी गुलाम नबी आझाद, NK सिंग, सुभाष कश्यप हांचे सयत हरीश साळवे वांगडी आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री स्वनिधी येवजणेच्या लाभार्थ्यां वांगडा संवाद साधतले. तशेंच ह्या येवजणेखाला सुमार 1 लाख विक्रेत्यांच्या रिणांचे वितरावण करतले. कोरोना महामारीक लागून उप्राशिल्ल्या संवसारीक आर्थीक संकश्टाच्या फाटभुंयेर समाजातल्या वंचीत घटकांक आर्थीक बळ दिवपाच्या हेतान प्रधानमंत्र्यांनी 1 जून 2020 दिसा PM स्वनिधी येवजणेचो शुभारंभ केल्लो. रस्त्यावयले विक्रेते तशेंच उपेक्षीत वर्गा खातीर ही येवजण लाभकारक थारिल्ली. ह्या येवजणेखाला आतां मेरेन 10,978 कोटी रुपयांचे 82 लाखां परस चड रीण वितरीत जालां. देशभरातल्या 62 लाखां परस चड फिरत्या विक्रेत्यांक ताचो लाव जाला. CAA म्हळ्यार नागरिकत्व सुदारणा कायदो हो देशाक नागरिकत्व दिवपी आसून तो खंयच्याच परिस्थितींत फाटीं घेवचे नात अशें स्पश्ट निवेदन केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी केलां. एका खाजगी खबर वाहिनीक दिल्ल्या मुलाखतींत तांणी हे विशींची सरकारी भुमिका स्पश्ट केली. हो कायदो म्हळ्यार असंविधानीक ना, ताची अंमलबजावणी करपाचो अधिकार केंद्र सरकाराक आसा अशें तांणी सांगलें. CAA के कानून को भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाई है, नरेंद्र मोदी सरकार लाई है. इसको रिपील करना असंभव है. हम पूरे देश को जागरूक करेंगे और रिपील करने वालों को कहीं पर स्थान ही न मिले ऐसी स्थिति होगी. और जहां तक असंवैधानिक होने का सवाल है, वो आर्टिकल अनुच्छेद 14 का हवाला देते हैं. वो भूल जाते हैं कि अनुच्छेद 14 में 2 अपवाद रखे हुए हैं. एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन का अपवाद है और दूसरा कानून के उद्देश्यों के साथ लॉजिकल संबंध होना चाहिए. तो वो आर्टिकल 14 का वायोलेशन नहीं करता है. CAAक लागून कोणाचेच नागरिकत्व रद्द जावचे ना, ताका लागून अल्पसंख्यांक वा हेर कोणाकूच भिवपाची कांयच गरज ना. CAA फक्त अफगाणिस्तान, बांगलादेश आनी पाकिस्तानातल्या हिंदू, बौद्ध, जैन, सीख, क्रिस्ती आनी पारसी निर्वासितांक हक्क आनी नागरिकत्व दिवपा खातीर आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. किसी की नागरिकता लेने का प्रावधान ही नहीं है. CAA सिर्फ और सिर्फ 3 देश अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से हिंदू, सिख, बौद्ध, क्रिश्चियन और पारसी जो जैन और पारसी शरणार्थी आए हैं, इनको उनका अधिकार देने का कानून है. दूरदर्शन आणि आकाशवाणीन जायती वर्सां देशाच्या कोनशा मेरेन थळाव्या भाषेचो प्रसार केला. माहितीच्या प्रसारांत ह्या दोनूय संस्थांनी महत्वाची भूमिका साकारल्या अशें प्रतिपादन केंद्रीय माहिती आनी वितरावण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी केलें. नवी दिल्लींत तांचे हस्तुकी PB शब्द ह्या सुविधेचें उक्तावण जालें त्या वेळार ते उलयताले. ही सुविधा आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या खबरां खातीर भारतीय भाशांतल्यान उपलब्ध आसतली अशें ह्या वेळार तांणी सांगलें. ह्या कार्यावळीक माहिती आनी वितरावण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू, प्रसार भारतीचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी गौरव द्विवेदी हांचे सयत हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ये अपने आप में बहुत क्रांतिकारी कदम है. इसमें आपको DD का लोगो का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा और क्लीन फीड आपको इसमें मिलेगी, सही समय पर मिलेगी, स्थानीय भाषा में मिलेगी और देश के कोने कोने में क्या हो रहा है, जहां तक एक छोटा समाचार पत्र, मैगजीन या चैनल जिसको सूचना लेने में बहुत दिक्कत आती थी, वो कभी इतना बड़ा नेटवर्क खड़ा ही नहीं कर सकता था, आज उसके लिए वो नेटवर्क 24 घंटे 365 दिन अगले 365 दिन के लिए बिल्कुल मुफ्त में प्रसार भारती ने आपको ऑप्शन दे दी है.
एक बहुत बड़ी पहल। येत्या लोकसभे वेंचणुके खातीर 72 उमेदवारांची दुसरी वळेरी भाजपान जाहीर केल्या। तातूंत महाराष्ट्रातल्या 20 जाणांचो आस्पाव आसा। नागपूर लोकसभा मतदारसंघातल्यान भाजपाचे वडील फुडारी केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी, बीड मतदारसंघातल्यान पंकजा मुंडे, मुंबई उत्तर मतदारसंघातल्यान पियुष गोयल, मुंबई उत्तर पूर्व मतदारसंघातल्यान मिहीर कोटेचा, पुण्यातल्यान मुरलीधर मोहोळे, रावेर मतदारसंघातल्यान रक्षा खडसे, अकोला अनुप धोत्रे, चंद्रपूर सुधीर मुनगंटीवार, जळगाव मतदारसंघातल्यान स्मिता वाघ, अहिल्यानगरच्यान सुजय विखे पाटील, सांगली मतदारसंघातल्यान संजय काका पाटील हांका पक्षान उमेदवारी जाहीर केल्या। केंद्रीय माहिती आणि वितरण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांका हिमाचल प्रदेशातल्या हमीरपूर जाल्यार केंद्रीय संसदीय व्यवहार मंत्री प्रल्हाद जोशी हांका कर्नाटकातल्या धारवाड लोकसभा मतदारसंघातल्यान उमेदवारी जाहीर केल्या। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आज साखळे नगरपालिका खेळा मैदानाचेर पयले पूर्ण एकात्मिक अर्बन वेलनेस सेंटराचे उक्तावण केलें। हो सेंटर आयुष्मान भारत मोहिमे अंतर्गत तयार करून ताचें नाव आयुष्मान आरोग्य मंदिर अशें दवरलां। कार्यावळीत साखळे महानगरपालिकेचे अध्यक्ष रश्मी देसाय हांचे सयत हेर नगरसेवकांनी वांटो घेतिल्लो। कार्यावळीत मार्गदर्शन करतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आरोग्य हीच खरी गिरेस्तकाय आसून आयच्या धांवपळीच्या काळांत स्वताक स्वस्थ दवरप भोव म्हत्वाचें आसता अशें सांगलें। आजकाल फिटनेस ही महत्वाची आसा। एक जेका आमी प्री डायग्नोसिस म्हणटा, म्हणजे आपल्याक कितें जाला आसत जाल्यार तेजें डायग्नोसिस बेगीन जावपाक जाय म्हणून रुटीन आपलो प्रेशर तपासप, आपली शुगर तपासप हाजी सोय हांगासर उपलब्ध आसतली, ती प्रत्येकान येवन करची। आणि दुसरी गजाल, आपल्याक फिट दवरपा खातीर ग्राउंडार खेळप, योगा करप, प्राणायाम करप हे गरजेचें आसा। आणि त्याच पद्दतीन आमचे आयुष डॉक्टर ह्या सेंटरात अवेलेबल आसतले आणि तांच्या कडल्यान तुम्ही प्राणायाम, योगा शिकून घेवचो आणि तो वेळ पडल्यार डेली प्रॅक्टीस करपा खातीर दोतोर आसतलो। तुम्ही जरी डेली, जेका कोणाक सकाळी येवंक मेळना त्या सिनियर सिटीजनांनी सांजचे येयल्यार जाता, आपल्या हेल्थाचेर 1 वर स्पेंड करप गरजेचें आसा। फिटनेस आणि आयुष योगा सेंटर्स ही आमी हांगा सुरवात करतात। चडांत चड तरणाट्यांनी आसत, सिनियर सिटीजनांनी आसत, हातूंत पार्टिसिपेट जावचे, हाजो वांटेकारी जावचे। सांग्यार भाजपाच्या विकसित भारत उपक्रम कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी वांटो घेतलो। ह्या वेळार तांचे सयत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, आदले उपमुखेलमंत्री चंद्रकांत कवळेकार तशेंच अनिवासी भारतीय आयोगाचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार वांटेकार जाल्ले। कार्यावळी वेळार राष्ट्रीय खेळा सर्तींनी भांगरा पदक मेळयल्ल्या बाबू गांवकार, खासा ऑलिंपिक सर्तींक जैत मेळयल्ल्या सिया सरोदे, रवींद्र देसाय, अनिशा देविदास, सचिन बुक्कम, महेंद्र रेडकार, दर्शन मिशाळ, हरीश काकोडकार, श्रृंगी बांदेकार, भास्कर जैन तशेंच अजय देसाय ह्या खेळगड्यांचो सत्कार मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकी जालो। मुखेलमंत्र्यांनी कार्यावळीत उलोवप करतना शिक्षणा बरोबर खेळाक तशेंच योगा सारकिल्या नीज भारतीय खेळा प्रकारांत तरणाट्यांनी प्राथमिकता दिवची अशें सांगलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सुरू जाल्ल्या खेलो इंडिया सेंटरांचे गोंयच्या तरणाट्यांक भरपूर लाव जावन राज्यांत राष्ट्रीय खेळा सर्तींनी गोंयच्या तरणाट्यांनी केल्ली उल्लेखनीय कामगिरी पळोवंक मेळटा अशें तांणी मुखार म्हळें। शिक्षणाच्या बरोबर फिट इंडिया मुवमेंट हांव 3 कन्सेप्ट सांगता। इट इज अ फिट इंडिया, स्किल इंडिया एंड इन्क्लुसिव इंडिया। फिट इंडिया हे तरणाट्या खातीर आसलेले महत्वाचे आशिल्ले आणि माननीय मोदीजीत आमी तेकाच लागून फिट गोवा, स्किल गोवा आणि इन्क्लुसिव गोवा हो कन्सेप्ट सुरवात केलो। फिट गोवा हाच्या अंतर्गत आमचो ह्या देशाचो तरणाटो फिट उरचो, ताजी फिटनेस मेंटेन उरची म्हणून शिक्षणा बरोबर खेळाक महत्व दिले, योगा प्रमोट केलो आणि त्याच बरोबर तांच्यांनी कंपल्सरी म्हणजे अशा वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज भुरग्यांच्या मदीं इंट्रोड्यूस केल्यो आणि फिटनेस मेंटेन करपाचें काम खेलो इंडियाचे सेंटर सुरवात केले, नॅशनल गेम्स केले, ऑलिंपिक गेम्स फुडल्या एका आमी टार्गेट करता। गोंयांत आमी नॅशनल गेम्स आयोजीत केल्यो, नॅशनल गेम्सान 90च्या पेक्षा चड मेडल्स आमकां मेळ्ळ्यो। भूतानचे प्रधानमंत्री शेरीक टोबगे हे आज सावन 5 दिसांच्या भारत भोंवडेर येवपाचे आसात। आपल्या राबित्यान ते राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतले। विदेश व्यवहार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांच्या वांगडा लेगीत प्रधानमंत्री शेरीक टोबगे हे वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर भासाभास करतले। टोबगे हांच्या वांगडा उंचेल्या पावण्यावेले प्रतिनिधी मंडळूय भारत भोंवडेर आसा। भूतानच्या प्रधानमंत्र्यांची भारत भोंवडी म्हळ्यार दोनूय देशांमदले संबंध चड घटमूट जावपाची संद आसा अशें विदेश मंत्र्यांनी म्हळां। आनी इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।